नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय विधानसभेचें अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 6 मार्च ते 27 मार्च मेरेन जावपाचें आसा. हे विशींची अधिसुचोवणी राज्यपालांनी जारी केल्या. ह्या अधिवेशनांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत 2026-27 अर्थसंकल्प सादर करतले. संविधानाच्या कलम 1च्या खंड 174 खाला राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी 6 मार्चाक सकाळीं 11:30 विधानसभेची बसका आपोवपाची अधिसुचोवणी जारी केल्या. 6 फेब्रुवारीक फोंडेंच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सरकार तुमच्या दारी कार्यावळ गोंयच्या 12 म्हालांनी सुरू जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. ह्या मोहिमेक 80% बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. ह्या कार्यावळीत सुमार 2 ते 2.5 हजार नागरीक वांटो घेतात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयकारांनी ह्या उपक्रमाचो लाव घेवन सरकारी येवजण्यो आनी सुविधांचो लाव घेवचो अशें तांणी मागलां. सरकार तुमच्या दारी ह्याचो पयलो कार्यक्रम हो 6 फेब्रुवारी 2026 शुक्रारा फोंड्या हांगासर राजीव कला मंदिर हांगासर जातलो. सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान लोकांक वेगवेगळे आपले सर्टिफिकेट्स ज्यो जाय पळय थंयसर ऑन द स्पॉट दिवपाचें प्रोविजन आमी करता. 6 फेब्रुवारी 2020 सकाळी 9 पासून सांजे 5 पर्यंत गव्हर्नमेंटाच्या सगळ्या ऑफिसर्स ह्या राजीव कला मंदिरात अवेलेबल आसतले. सगळ्या योजनेचो फायदो फोंडा तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांनी घेवचो. गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांचें पेन्शन 9,000 सावन 12,000 मेरेन वाडयलां आनी भत्तो 3,000 सावन 5,000 मेरेन वाडोवपाचो निर्णय गोंय सरकारान घेतला. बुधवारा सुटके झुजाऱ्यांच्या एका शिष्टमंडळान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची मंत्रालयांत भेट घेवन तांचे वेगवेगळे प्रस्न मुखेलमंत्र्यांच्या नदरेक हाडले. हातूंत सुटके झुजाऱ्यांच्या भुरग्यांक शिरवीस दिवप तशेंच हेर प्रस्नांचो उल्लेख आशिल्लो. हे प्रस्न सुटावे करपाचें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तांकां दिलां. हे शिवाय मान आनी आदराचें निशाण म्हणून मरण येतकच सुटके झुजाऱ्यांच्या निमण्या संस्काराक उपजिल्लोधिकारी आनी एक उपपुलीस अधीक्षक हजर रावन सरकारा वतीन आर्गां ओंपतले असोय निर्णय सरकारान घेतला. आमच्या स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांचो स्वाभिमान तिगोवन दवरपा खातीर आनी तांकां तांचे हक्क मेळटले हाची खात्री करपा खातीर संबंदीत खात्या कडेन लागींच्या समन्वयान सगळ्या खऱ्या हुस्क्याक संवेदनशीलतायेन आनी प्राधान्यान हाताळटले अशें उतर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांक दिलें. डिजिटल युगांत लेगीत वाचक आनी लेखकांची गिरेस्तकाय तिगून आसा. बऱ्या साहित्यांतल्यान एक बरी पिळगी तयार जाता तशेंच साहित्य नव्या साहित्यिकांची नवी पिळगी जल्माक घालता अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलां. ते नॅशनल बूक ट्रस्टा वतीन आयोजीत गोवा पुस्तक प्रदर्शनाच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार उलयताले. ह्या वेळार नॅशनल बूक ट्रस्टा वतीन अध्यक्ष मिलिंद मराठे, लोकमान्य कल्चरल फाउंडेशनाचे अध्यक्ष किरण ठाकूर, शिक्षण खात्याचे सचिव प्रसाद लोलयेकार तशेंच गोवा युवा आनी खेळ प्राधिकरणाचे संचालक अजय गावडे आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पुस्तकाचें प्रदर्शन हें कायम उगडासान दवरपा सारकें प्रदर्शन तशेंच बरे वाचक हे लेखकांक उर्बा दिवपी आसतात. ताका लागून बऱ्या वाचकांची आयच्या काळात गरज आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळें. ह्या प्रदर्शनांत गोंयच्या शाळांचे तशेंच महाविद्यालय आनी हेर शिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो. वाचन करपी देशाची प्रगती अटळ आसा आनी अशीच पिळगी विकसीत भारत करपाक खऱ्या अर्थान तेंको दिवपाक शकता अशें ह्या वेळार मिलिंद मराठे हांणी म्हळें. ह्या प्रदर्शनांत तरणाट्यांक खंयचें पुस्तक वाचप, पुस्तकां कित्याक वाचप आनी ती कशा पद्दतीन वाचप हाचेर मार्गदर्शन करतले अशी म्हायती तांणी दिली. 4 ते 8 फेब्रुवारी ह्या काळात पणजी कांपाल दयानंद बांदोडकार मैदानाचेर ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. तशेंच साहित्य, नाट्य, अभिनय, पत्रकारिता मळावेल्या नामनेच्या मानेस्तांची चर्चासत्रां, मुलाखत तशेंच मार्गदर्शनपर शिबिरांचें आयोजन करतले. सुरक्षा नियमांक पालव दिवपा खातीर फायर एनओसी बेगीनात बेगीन दिवपाचो निर्देश उजो पालोवपी खात्याच्या अधिकाऱ्यांक दिल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. फायर डिपार्टमेंटात ज्यो स्टँडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसिजर एक फायनलायज करचे ताज्या खातीर तांकां इन्स्ट्रक्शन्स दिला. विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ अ टायम तांच्यांनी ज्यो आसा पळय ह्यो दिवच्यो. आमी जाका म्हणटा की 5 वर्सां फॉर द एखाद्या बिझनेस एस्टाब्लिशमेंटाक बट ज्यो टुरिजम लायनीन शॅक्स आनी हेंच्या खातीर आसतले ताका टेम्पररी एनओसी लागता. त्या पद्दतीच्यो टेम्पररी एनओसी सुद्दां 6 म्हयन्या खातीर तेंच्यांनी इश्यू करच्यो. केल्या उपरांत तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करचें आनी टायम टू टायम तेंच्यांनी त्यो ऑनलायन पद्दतीन सबमीट करच्यो. बेकार आनी अकुशळ तरणाट्यांक खाशेले कुशळटाय प्रशिक्षण दितले आनी उपरांत प्लेसमेंटूय दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलां. आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी RDA डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान दीनदयाळ उद्योग ग्रामीण कौशल्य योजना डिपार्टमेंट ऑफ द रुरल डेव्हलपमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या वतींतल्यान ही योजना सुरू करता. इट द ट्रेनिंग इन द टॉप जॉब प्रोफायल आनी जॉब सेक्टर्स. हातूंतल्यान जे भुरगे 8 to 10 पास पर्यंत आसा अशे अनएम्प्लॉयड भुरगे हांकां 3 म्हयन्याची आनी 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग दिवन तांकां एम्प्लॉयड करपाचें सरकारान थारायलां. धेंपो स्पोर्ट्स क्लबान FC गोंयाक टायब्रेकरांत 5-4 अशें हारावन गोंय पुलीस कप फुटबॉल सर्तीच्या फुडले फेरये खातीर पात्रताय मेळयली. पणजे वेळाचेर नोंद केल्या त्या प्रमाण आज पणजेर चडांत चड तापमान 34.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यात उणें 21 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.